नमस्कार. देशाच्या स्वातंत्र्याच्या 19व्या वर्षानिमित्त स्वातंत्र्य दिनाची सगळ्यांत पहिली शुभेच्छा. त्याचबरोबर ढवळीकर विश्वकमल ट्रॅव्हल्स या आस्थापनाक 40 वर्सां पूर्ण जातात. जनतेची सेवा हीच देशाची सेवा अशें म्हणत ल्हानशा हातूंतल्यान सुरवात केल्ले मिसेस विश्वकमल ट्रॅव्हल्स ही संस्था 40 वर्सां पूर्ण करता. ह्या सेवेन हे आयकून खूब आनंद जाता. कसलोय वेवसाय जेन्ना समाजाक समर्पीत करता, ह्या भावनेन करता, तेन्ना यश हें ऑटोमॅटिकली तेजे फाटल्यान आसता. बाबा देवेंद्र ढवळीकरान एक सेवा म्हणून हे आस्थापन सुरू केलें आनी परमेश्वरान तांकां सगळ्या जनतेच्या आशिर्वादान यश मेळत गेलें. आजच्या ह्या शुभ दिनाच्यो तांकां शुभेच्छा दिता आनी हें आस्थापन अशेंच फुडें वचत रावत, तांचे आलेख वाडतो रावतलो अशें आनी तो करचो, वाडयचो अशें परमेश्वरा कडेन देवी लक्ष्मी सत्यनारायणा कडेन मागता. आनी गोरगरिबांची सेवा हे सगळें ताच्या हातान घडोवं अशें परमेश्वरा कडेन मागता आनी तांकां परत एकदां काळजांसून शुभेच्छा दिता.